Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. एक 2010 सर्टिफिकेट आली ते कडे मेस्त म्हूण आनी मेस्त कार्पेंटर म्हूण ओबीसी सर्टिफिकेट इश्यू केली 2010. आनी मागीर तेजेरीच 2020 आतां हे सरकारान तेका परत ओबीसी सर्टिफिकेट इश्यू केली विथ the photograph बी सगळें घालून. आनी हे सगळें आसतनाच हेच सरकाराक डबल इंजीन जाता, जे दुसरे इंजिनाक हायकोर्ट आहा तो हायकोर्ट आतां चोय क्रिस्तांवाचे कितकोन आड येता, तो हायकोर्ट आतां क्रिस्तांवाचे आड येता आनी म्हणटा की सगळे जे क्रिस्तांव आहाय तेच्यान मेस्त जावपा जायना. कित्याक बरयलो ना मेस्त म्हणल्यार तो क्रिस्तांव, मेस्त म्हणल्यार तो कोंकणो, या मेस्त म्हणल्यार तो कोण. तूं ओबीसी सर्टिफिकेट रॉंग आहा म्हणटा तुमगे सरकार आनी तुमगे कोर्ट जे आहाय तूं मॅनिपुलेट करता म्हणटा की ओबीसी सर्टिफिकेट रॉंग आहा. ओबीसी घेन ती सर्टिफिकेट घेन इंजिनियर जालो, सो इंजिनियरींग सर्टिफिकेट आतां कितें करपाचें, भायर उडोवपाचें कित्याक ओबीसी सर्टिफिकेटीची इंजिनियरींग केलें न्हू ताणें. सो ओबीसी सर्टिफिकेट घेन इंजिनियर जालो, सो ती इंजिनियरींग आतां कॅन्सील करपाची. कित्याक गुन्यांव कोणाचो, तुमगे सरकार, तुमगे गव्हर्मेंट, तुमगे एस्टॅब्लिशमेंट आनी वयल्यान स्टेट सांगता पळय म्हूण आनी हायकोर्ट सांगता आतां it is not a valid document because मेस्ता म्हणटाय ते क्रिस्तांव मेस्त म्हणटाय ते ओबीसी न्हू. सो आज एक क्लियर कट बीजेपी के पॉलिसी जे आहे हाल मुगेली सर्टिफिकेट व्हराय आतां व्हराय 2027 रावना काय म्हाका उडोवपाक मुगे सर्टिफिकेट व्हराय सगळें चोय.